हॅलो गायज, वेलकम टू माय ब्लॉग. हांव आनी म्हाजो भाव आतां चल्लो मुलगांव. सो तेज्या मावशेगेर चल्ले आमी दोगूय जाण. मावशेन आमकां नेवऱ्यो दिल्यो, मागीर नेवऱ्यो खाल्ल्यो आनी आमी भायर सरले मागीर घरा येवपाक. घरा कडेन पावोन म्हाका रोखडोच भैयाचो फोन येयलो. भैया म्हणलोलो दोडेमार्गार या गणपती हाडपाक. सो आमी गणपती हाडपाक गेले. आमी पावलेले आसा दोडेमार्गार. दोडेमार्गार तरेतरेचे गणपती आहा. सगळे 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 पावरफूल गणपती आहा. सगळे गणपती लायक जाले म्हाका. पूण तितूंतले 2 गणपती पावर पॅकूच आसले. म्हाका ते सारके लायक जाल्ले. ते हांव तुमकां दाखयतां. हे पळय ते 2 गणपती. हो चड बरो दिसलो म्हाका. मागीर हांव भायर सरलो कामाक येवपाक. सो कितें करतलो, चवथीच्या दिसांनी येता बेजार कामाक येवंक. सो कितें करतले, कामाक तर येवकूच जाय, पेमेंट तर जाय न्हू. सो मागीर हांव कामार पावलो आनी हांव म्हाजो हांगासरूच ब्लॉग सोंपयतां. थँक्यू सो मच.